झाल्या झाल्या भारत माता की, भारत माता की। ओंकार अशी घे ओंकार देवाशी तू काळ्या मारा मारू तू आमचं राखणदार हो गाव सगळं तुझी राखण्याचे चलता जे आज आमच्या हांगसरचे जे एडिशन चलता बंधाऱ्याचे ते आज जवळ आज 27 दीस जाल्या आणि काल कितें कितें घडलां ते तुका खबर आहा आणि ते आमगे 4 जाण आपा सागर उमेश आणि उपेन हेणे सगळं गोंय जिखून येयले ते सगळं गोंय जिखून हांगा तुजे फुडें पावल्या तांकां कसले त्रास जालना तुजो आशिर्वाद घेवन ते गेल्ले तुवें तांकां बरो आशिर्वाद दिलो आनी ते जिखून हांगसर धाडले आज ते इतिहास गोंयांत घडोवन हांगसर येयले कडेन आसा तांकां असोच तूं तांकां आरोग्य दी तांकां अशी बुद्धी दी लोकांची कितें काम कितें चळवळ आहा ती करपाक तांकां ताकद दी आनी सगळे आमच्या गांव भर लोकांक आनी हांगसर जे जमल्या ते पोरकी बी सगळे आहा सगळे आमचो पावसकर भाऊ मिडिया जे जे कोण आहा आमचे सगळे जे एक्टिविस्ट संकेत आमचो लिडर यांका सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य दी आनी हेच्या बरी कितें गोंयांत जी कितें कितें जाता खंयचे खंयचे कडेन थंय थंय वचोन कितें जे इलेक्शनाची सक्सेसफूल करपाक तांकां सगळ्यांक आरोग्य आयुश्य दी आनी सगळ्यांचे बरें कर आनी कल्याण कर देवा। उपेन काल तुम्ही असेंब्लीन खंय तरी एजिटेशन केलें ताका लागून तुमकां अरेस्ट केले एक दिसाची जेल जाली एक्सपिरियन्स कसो आसलो? पळय आमगे कशें आशिल्लें की आमगेले आतां कितली 25 दीस आमी 2 वर्सां जालीं हे गव्हर्मेंट आमगेलें कांयच आयकनाशिल्लें कांयच म्हळ्यार कितें आमी एवरी टायम तांकां रिक्वेस्ट करताले खंयच ताणें आमकां एंटरटेनमेंट केलें ना म्हणून आमकां एक फ्रस्ट्रेशन म्हणना एक आमचो आवाज तांचे मुखार पावोवपा लागून काल आमी एक स्टंट मारलो की सगळ्या गोंयभर पसरोवपाक जाय म्हणून आमी एक असेंब्ली आमी प्रवेश केलो आनी थंय आमची जी हे आसा विरोध आसा तो आमी थंय दर्शिल्लो सो आमकां कशें मागीर सगळें तेंचो प्रोसिजर आसा तेणी केलो कितें डिटेन करपाचें तें सो एक्सपिरियन्स तसो बरो जालो आनी गर्व कितें दिसता हातूंत आमगे पर्सनल आमी गांवचे खातीर हे सगळे गेले कडेन आसा हे आमच्या गांवा लागून गेले कडेन आसा कित्याक गांव आसल्यार आमी आसतले हे सगळ्यांक खबर आसा। तुमकां आतंकवादी म्हणले तर तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें? तेंकां आनी कितें सांगतलो आतंकवादी म्हणल्यार आनी कांय तें हें ना कित्याक ते सद्या सगळे फ्रस्ट्रेट जाले कडेन आसा कित्याक तेंचे कडेन कांयच ना आमी तेंचे सगळे बंडाफोड केले कडेन आसा तेणी सांगचें आमी कितें रॉंग आसा आमी मिसगायड करता जाल्यार येवन सांगचें आमचे कडेन बसून आम्ही जर न्याय मागता ते जर आतंकवादी न्हू हय आम्ही आतंकवादी आम्ही सगळ्या उजीर म्हणटा आम्ही आतंकवादी तुम्ही 4 जाण न्हू आम्ही सगळे आतंकवादी अरे सगळे आतंकवादी जे आम्ही गावात राहतात त्यांच्या बरोबर ते आम्ही सगळे आतंकवादी। उपेन बाब ज्या पार्टीक लागून तूं इतकी वर्सां काम करता बीजेपी तेच तुमकां आयज आतंकवादी म्हणटा कशें ते? पळय कशें आसा आमी कितें काम करता कोणा खातीर ते प्रामाणीकपणान करता ते गांवचे खातीर आसूं पार्टी खातीर आसूं नाल्यार आनी कोणा खातीर आसूं पूण तो जो तेणी वर्ड यूज केला तो आमकांय वायट दिसलें खूब कित्याक आमी कितलीं वर्सां जालीं सगळ्यांक खबर आसा आमी कशें हांगा कितें आसा ते सगळ्यांक खबर आसा पूण तेणी जो म्हणला तो तेणे एक फ्रस्ट्रेशनान म्हणला काय मुद्दाम म्हणला ते आमकां खबर ना। मुद्दाम म्हणला आता तुमकां भंडारी समाज तुम्ही भंडारी समाजाक बिलोंग करता तर भंडारी समाज तुमकां सपोर्ट करूंक येयला आनी तेणी ऑलरेडी वॉर्निंग दिलेली आहा गव्हर्मेंटाक की हो बंधारो समज बंद करिना जाल्यार 2027 तुमकां कितें भंडारी समाज दाखयतलो म्हण तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें? हय सारकें कित्याक आमगे मॅक्झिमम हांगा जितले गांव आसा तितले लोक चडशे मॅक्झिमम भंडारी समाजा आनी आयज खरेंच आमकां दिसतालें फाटल्या दिसांनी की खरेंच हो भंडारी समाजाचेर एक कितें एक हे जाता सो कितें अन्याय जाता सो दिसतालो कळ्ळें तुका आतां आमचे सगळे बाकीचे पदाधिकारी येयले कडेन आसा सो तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणे आमकां सपोर्ट दर्शयला आनी मुखार आमगेली चळवळ मुखार अशी चालू उरतली जो पर्यंत आमकां हे बंधाऱ्याचे स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमगे लास्ट मेरेन हो मुवमेंट चालूच आसतलो। आता ते तेणी 20 जाण तेंचे डिस्कशन केलें म्हणटा ते 20 जाण सोदताले तुमी पळय ते आतां पयलींचे कितें कशें कितें तें आमकां खबर ना तेणी 20 जाण कोणा खंय व्हेल्ले पिक्चरा व्हेल्ले काय आनी खंय व्हेल्ले आमकां खबर ना कळ्ळें न्ही आमकां जाल्यार तेजी कांय आयडियाच ना जो कितें आसा ते आमी सगळे लोकां विश्वासाक घेवनूच सगळे हे करूनच आमी मुखार सरतले ते कितें स्टेटमेंट दिल्या ती सगळ्यांक खबर आसा कोण पावले हांगा कोण पावले ना
थंय रावन एसम्बली रावन स्टेटमेंट दिवपाक इजी. जेन्ना तुमी हांगा येवन समज आमकां सांगलेलें अशें तशें आसा जाल्यार तें डिफरंट आसतालें. पूण तेणी कोणी ट्राय केलें ना. तेणी सगळें सीएम धरून सगळ्यांक थंयच बसोन स्टेटमेंट दिल्ले कडेन आसा. काल येदो व्हडलो स्टंट जालो असेंब्लीक तेन्ना तुमचो आमदार एक शब्द सुद्दां उलयलो ना. ताचेर तुजें कितें म्हणणें? पळय तेका सगळी सत्य परिस्थिती खबर आसा. कळ्ळें न्ही. तो खरोच आमकां खरोच गांवचे आमगे पडले कडेन आशिल्लें न्हू तेका, जाल्यार तो हांगा येता आशिल्लो आनी आपलें कितें मत आसा तें मांडटा आशिल्लो. लोकांक डिस्कशन हांव म्हणटा बंधाऱ्या स्क्रिप्ट मागीरच धर, पूण एटलीस्ट तुमकां आमकां विचारता आशिल्लो. पूण तेणी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आपली हें केली ना. तेणें खरें येवपा जाय आशिल्लें. तशेंच न्हू काल सुभाष शिरोडकरान एक स्टेटमेंट आज प्रसिद्ध जाला की साळावले जशे 700 घरांचे हे कुटुंब हे केलेले. तो अशें दिसता की तो अशें म्हणपाक सोदता की तुमचीय बी घरां वयची म्हणून. पळय आतां तें कशें आसा तें एसम्बली रावन उलोवपाक व्हेरी इजी. तूं जेन्ना लोकां कडेन उलयता लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते अंडरस्टँड करून घेवपा जाय. कित्याक तो जे काणी काल तेणी सांगल्यो स्टेटमेंट आमी तिगाले आयकले, सीएमाले आयकले, गेले आमचे मिनिस्टर आयकले आनी गणेश बावले आयकले आमदाराले. पूण तेंगे टोटल रॉंग आसा स्टेटमेंट. थंय ते कितें जालें सामकें आबूज जाले. कितें रिप्लाय दिवपाची कितें ना आनी तें दिवन सोडलें. सगळ्यांक खबर आहा प्रेजेंटेशन दाखयलां ना, प्रेजेंटेशन अजून पर्यंत दाखयलें ना. ते म्हणटा 10 जाणां प्रेजेंटेशन दाखयलां. 10 जाणां दाखयलें जाल्यार आख्या गांवांत दाखयलेशें जालें. सो आता तुमचो असो वेलकम जालो तुमकां कशें दिसता? तेच आतां आमी चिंतलें नाशिल्लें की असो इतलो मोठे आमचो वेलकम जातलो म्हणून. कित्याक व्हडलें कितें वर्ल्ड कप जिखून येयलेल्या भशेन आमचो आयज सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळें हें केले कडेन आसा, वेलकम केले कडेन. सो कशें आसा तेंका लागूनच आमी काल बसून ती थंय बसयल्लीं. आमकां थंय बेश्टे त्रास जाताले कित्याक आमची महिला आशिल्ली, जाणटी आशिल्ली, ती थंय आशिल्ली. म्हणून आमकां कशें आसतालें आमी परत फोन करताले तांकां, तुमी चला आमी कितें आसा तें पळयता. पूण कशी ती आयकना. लास्ट सामकी रिक्वेस्ट केली तांकां आमी. लास्ट 2-3 दिसता म्हाका ती बाबी सगळीं घरा कडेन येयले कडेन आसा. सो हें जे क्रेडीट आसा तें सगळें गांवच्या लोकांक लागून लोकांचेर आसा. सगळी आमची गांवची जी महिला आसा, जाणटी आसा, ती आमची खूब आशिल्ली जाणटी. तेंची एक्चुअली तेणी म्हाका सांगलेलें. हांवें म्हणलें तांकां तुमी येनाका म्हणून, तुमी हांगा रावा कित्याक थंय बेश्टे त्रास जातले वता बटर. पूण म्हाका खबर ना तीय पावल थंय. आमी व्हिडिओ पळय ती पळयले जाल्यार तीय थंय सगळे आसा. सो खरेंच तेंचो एक सगळ्याचो सपोर्टान हें चळवळ आमी सगळी मुखार व्हरतले. आणि त्याची काल तुम्ही असेंब्लीन खंय तरी एजिटेशन केलें तेका लागून तुमकां अरेस्ट केले. एक दिसाची जेल जाली. एक्सपिरियन्स कसो आसलो? पळय आमगे कशें आशिल्लें की आमगेले आतां कितले 25 दीस आमी 2 वर्सां जालीं हें गव्हर्मेंट आमगेलें कांयच आयकनाशिल्लें. कांयच म्हळ्यार कितें आमी एवरी टायम तांकां रिक्वेस्ट करताले. खंयच तेणें आमकां एंटरटेनमेंट केलें ना. म्हणून आमकां एक फ्रस्ट्रेशन म्हणना एक आमचो आवाज तेंच्या मुखार पावोवपा लागून काल आमी एक स्टंट मारलो की सगळ्या गोंयभर पसरोवपाक जाय म्हणून आमी एक एसम्बली आमी प्रवेश केलो आनी थंय आमची जी हें आसा विरोध आसा तो आमी थंय दर्शिल्लो. सो आमकां कशें मागीर सगळें तेंचो प्रोसिजर आसा तो तेणी केलो कितें डिटेन करपाचें तें. सो एक्सपिरियन्स तसो बरो जालो आनी गर्व कितें दिसता हातूंत आमगे पर्सनल आमी गांवचे खातीर हे सगळे केले कडेन आसा. हे आमच्या गांवा लागून केले कडेन आसा. कित्याक गांव आसल्यार आमी आसतले हे सगळ्यांक खबर आसा. तुमकां आतंकवादी म्हणले तर तुमकां तेजेर कितें म्हणटा? तेंकां कितें सांगतलो आतंकवादी म्हणल्यार आनी कांय तें हें ना. कित्याक ते सद्या सगळे फ्रस्ट्रेट जाले कडेन आसा. कित्याक तेंचे कडेन कांयच ना. आमी तेंचे सगळे बंडाफोड केले कडेन आसा. तेणी सांगचें आमी कितें रॉंग आसा आमी मिसगायड करता जाल्यार येवन सांगचें आमचे कडेन बसोन. आम्ही जर न्याय मागता ते जर आतंकवादी न्हू, हय आमी आतंकवादी. आमी सगळ्या उजीर म्हणटा आमी आतंकवादी. तुम्ही चालू जाण न्हू, आम्ही सगळे आतंकवादी. अरे सगळे आतंकवादी. जे आम्ही गावात राहतात त्यांच्या बरोबर आम्ही सगळे आतंकवादी. जे आमचे भाव तेणी आमकां जे मार्केट बंद करून दाखयले ते एक आमकां खरेंच आमकां एक सामको एक हे दिलें. एक बरो सपोर्ट तेणे दर्शिल्लो. स्पेशली आमगे प्रदीप सराक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणी सामको मोठो इनिशिएटीव घेतलेलो आनी बाकीचे सगळे बांदेकर आसूं आमचे बाकीचे सगळे रुपेश आसूं सगळ्यांनी एक ते दिसा एक सडनली एक रोखडेच एक शॉर्ट ऑफ टायम म्हणटा तशें रोखडोच आमी तो मुवमेंट चालू केलो आनी सगळ्यांनी तो मुवमेंट सगळे सपोर्ट केलो. आनी एक दीस तेणे आमकां लागून आमच्या सपोर्टा लागून एक दीस अर्दवर तेणी शॉपां सगळी आपल्या शटर डावन केली. सरकारा मेरेन पावचो ह्या नात्यान तुमी काल असेंब्लीन गेले आनी सावड्ड्या मतदारसंघान एजिटेशन चलता पळस आमदार आयज थंय येवन वयता आनी तुमकां मेळपाक अजून येना. कितें हांव तुमच्या प्रश्नाक उत्तर दितां पूण तेजे पयलीं हांव सुरवात करतां. कित्याक जे देवाचे आमी काल आशिर्वाद घेवन गेल्ले कारेमाळे म्हारू कुटीमाता राखणदेव आनी आमचे श्रीकृष्णाचे दुधसागर आनी मूळ पुरुश हांकां आमी काल उलो मार आव्हान सागर आसा आमी उपेंद्र आमी उलो मारलो आनीक मागले आमी जे आत कितें हाती घेतलां आमचे मनाक कितें शिजलां तेका यश दिवचें आनी तशेंच आमची हे भाव भयणी आमच्या काल आमचे मडगांवतले तांकांय बी यश दिवचें.
जाल्यार हांव आज म्हाका बंधाऱ्याचें उलोवपाचें कांय नाका आनी गरज ना अशी दिसता म्हाका. आज म्हाजी ज्यो भयणी आसात आनीक आम्ही 75% लढाई जिंकलेले आसा. आनी म्हाजी त्यो वडील भयणी आहा त्यो आवय समान आसा, म्हाजी धाकटी त्यो आसा त्यो भयण्यो आनी म्हाजी भाव तशें सगळे मतदारसंघात सांगे सगळे मतदारसंघाचे म्हजे भाव भयण यांची म्हाजे कडेन शब्द ना तांकां कसो कितें म्हणून सांग कितें उलोवचे विशयान कितें. काल तेन्ना आमच्यानी व्हिडिओ थंय बसून पळयतात. आमी आमची दूख विसरले. आमकां खबर ना आमी खंय आसा तें कितें म्हणून आमी प्रेसांव आसा काय कितें तें विसरले आनी आमकां दूख तेंचे जालें. प्रदीप सरान काल सेकंदा भितर पयर आमकां आपोवन हाडून एक डिसिजन घेतलें. बाजार सारको टायम टू टायम शेड्युला प्रमाणे घडलेल्या भशेन घडलें. इकडेन बाजार बंद जालो, तिकडेन मडगांव आंदोलन उग्र जालें आनी तिकडेन सेक्रेटरीची आमची एक चळवळ आसली. अशे तीनच प्रोग्राम एक बरोबर घडले. ही शक्ती म्हाका जाल्यार दिसता देवाची. तशेंच हे लोक जे आमचे बरोबर रावले, भयणी आमचे भाव सगळे रावले, ही बी जनसागराची बी जी शक्ती ती त्याचो इतलो पावर जालो की सगळे हल्ले. सेक्रेटरी पसून जेन्ना आमी पयले जेन्ना ते सगळे 40 आमदार सगळे हाती सगळे आबूज जावन पडले. आबूज अशे आबूज जाले कितें खंय कितें घडटा आनी कितें जालें तेंकां कांय खबर ना. इकडे तिकडे धांवपा लागले, कांय समजना जालें. तेन्ना आतां तुमी म्हणले प्रमाणे हो विशय कितें आशिल्लो, हो विशय सगळ्यांक खबर आशिल्लो हो कसो जाला आनी कसो निर्माण जालो. जेन्ना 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 लोकां कडेन जेन्ना तेंचे विशया कडेन ते दुर्लक्ष करता, तेका तुमी कचरा समान समजता, तेन्ना हें उग्र रूप धारण जाता. आनी ते काल 3 भशेन 3 अवताराचे दत्तात्रेयाचे 3 अवतार म्हणटा पळय न्हू, ते 3 अवतारान दाखोवन दिल्या. एक सावड्ड्या, एक मडगांव आनी एक सेक्रेटरी. हे 3 दत्तात्रेयाचे अवतार अशे उग्र जाले की सरकारान नमती घेवचेच पडटलें. काल खूब भाशणां जाली तेणी, खूब उलयलें की सुभाष शिरोडकरान बसून उलयलें की बाबा हें आपूण लोकांक इतली मवाळ जावन उलयलो की लोकां खातीर, पूण तेजें उत्तर तेजे कडेन ना. खंयच्या लोकां खातीर तें उत्तर सगळ्यांक तुमकांय खबर आहा. हें लोकां खातीर व्हरता काय कित्याक कोणा खातीर व्हरता तें खबर आसा. तसोच आमचो गणेश गांवकार म्हणपाक आपल्या सगळें खबर आसा, हें आहा तें आहा तें आहा. जाल्यार तेजे कडेन लोकांक येवन सांगपा तेजे कडेन कांयच ना जालें. तो खबर आसलें ती आमकां लोकांक येवन सांगपा. खंय तरी तुमचो माजी आमदार दीपक पावसकर कालच्यान दिसभर तुमच्या वांगडा आसा, पयलीं तुमच्या वांगडा आसलो. त्याचो आदार तुमकां कसो कितें मेळ्ळा? दीपक पावसकर आतांच न्हू, आतां हें जालें न्हू. हांवें काल म्हाका पयर कोण तरी म्हाका तो प्रश्न विचारलो कोणें अशें दीपक पावसकराक. मागीर हांवें सरळ सांगलें का पळय म्हणलें ते आतां कोणीय बरयता तियात्राचे ठेजीर म्हणल्यार कितले जाण करपी आसा, पूण ते घडोवन हाडपी जो डायरेक्टर आसा पळय न्ही तो दिसना. पूण तेका सगळ्यांच्याक चड म्हत्व तेकाच आसता. कित्याक सगळे तेगे डायरेक्शन सारकें आसा जाल्यार तें नाटक बरें जावपाचें. ते भशेन आमकां दीपक आमकां तसो हें केले कडेन आसा. पळय आतां एक गजाल हांव हांगा क्लियर करपाक सोदतां. आमी सुरवातीक सांगलेलें हें जें बंधाऱ्याचें जें धरणे आंदोलन आसतलें तें धरणे आंदोलनच आसतलें आनी हें आमच्या लोकांचेंच आसतलें. पूण हेजे बरोबर हेंय बी म्हत्वाचें आसा. जे आतां विरोधक पार्टी आमकां येवन मेळे कडेन आसा, एक्टिविस्ट येवन मेळे कडेन आसात, हर एक तरेचे लोक आमकां येवन मेळे कडेन आसा. तेंचो आदार म्हत्वाचो आसा. कित्याक एक आंदोलना म्हणजे ते एक बोट जालें, एक्टिविस्ट म्हणटा 2 बोट जाले, हे राजकीय म्हणटा दुसरे बोट अशें करून हे 5 बोटी एक जाले कारण 5 बोटांची एक मूठ आसा. कित्याक लागून हांव मुद्दाम उलयतां, आज थोडे उलयता आमकां खबर आसा. आज संकेत बाबा सारको मनीस आमच्यो निस्वार्थी प्रमाणान तो आतां खंयचे आसा तें आसा तो प्रश्न ना, पूण ताणें सुरवाती साकून आपलो स्टँड दवरला आनी हें केला की ते आपूण लोक हिता खातीर झगडटाले, लोकां खातीर झगडटाले, तसो रावलो बी तसो. तशें म्हाका अजून दिसून येयला की हांगसर विजय सरदेसाय येवन गेले, बाकीचे कोण ऑपोजिशन आपाचे सगळे पार्टीचे येवन गेले, पूण तेणी अजून भशेन तेणे आपलो पार्टीचो विशय काय ना. आमकां भावार्थान आनी बरें मेकळे मनान आज आमकां ताणें एक बंधाऱ्याक आनी आमकां लोकांक ताणें सपोर्ट केले कडेन. हितून राजकीय आतां कोणी आतां उलयता करता उलो तशें कांय फरक ना, पूण आमी इन पिक्चर सगळ्यांक दिसपडटा आनी तुमी पळयलां. तेणी हितून कोणेच हितून आपले हितून हें करूना. तेणी आमकां लोकांक ह्या बंधाऱ्या खातीर सपोर्ट दिला आनी तेणी अजून सांगला हो बंधाऱ्याक स्क्रॅप जाय जाल्यार आमी तुमच्या फाटल्यान रावतले म्हणून सांगले कडेन आसा. तेन्ना तूं मत अजिबातच ना, कोणेंय समजावचें न्हू तें राजकीय म्हणून. अरे म्हाका सांग
आज लोकच आसा तेय बी आमचोच भाग न्हू आज आमी बी खंयच्या राज्याच्या पार्टीचे काम करताले कितें पूण लास्टाक एक आमी मनीस न्हू आम जनता न्ही तेय आम जनता आता तेंचे कडेन खंयचे तरी पदाची जबाबदारी पडले कडेन खंयचे ते पार्टी आमदार जाले कडेन कितें तरी आसा तो वेगळो पार्ट पूण आज एक मनीस म्हणून जे आज आमचे अन्याय जाला तेका तर सपोर्ट करता ते आमचे पिछे रावन जाल्यार आमी तांचो उपकार मानपाक जाय तांकां आभार म्हणचे पडटले आमकां